काँग्रेसीचो बाजार उलगता म्हळ्यार रात जाली आनी बिगर काँग्रेसी गटांक एक एक करून बीजेपीन उखल्ले. मगो, अपक्ष रोहन, गोविंद गावडे आनी निमणे सांजे मेरेन विजयाच्या तिगां आमदारां सयत गोवा फॉरवर्डा कडेनूय वाटाघाटी तडीक लागल्यो. बीजेपीन मगोचे 3, 2 अपक्ष आनी गोवा फॉरवर्डाचे अशे 21 जाणांचे सपोर्ट लेटर घेतला. जो समविचार के लोग इकट्ठा होकर कुछ कॉमन प्रोग्राम के आधार पर गोवा के विकास के लिए और एक स्टेबल गवर्नमेंट, स्थिर सरकार और गोवा के विकास करने वाली सरकार हो, इसलिए प्रयास किया गया. मैं कल रात को गोवा में आया. रात भर अनेक लोगों से बातचीत हुई. आज दिन भर भी बातचीत हुई. बातचीत होने के बाद यहाँ की जो प्रमुख 2 पार्टियाँ थी, इसमें एमजीपी और गोवा फॉरवर्ड, इन्होंने मुझसे बातचीत समय ये कहा कि अगर मनोहर पर्रिकर अगर मुख्यमंत्री करके आते हैं तो उनके नेतृत्व में हम समर्थन करेंगे. परंतु मनोहर पर्रिकर हमारे केंद्र में डिफेंस मिनिस्टर हैं और स्वाभाविक रूप से हमारे पार्टी का निर्णय भी पार्लियामेंट्री बोर्ड करता है. तो सुबह उन्होंने ये बात कहने के बाद मैंने हमारे अध्यक्ष अमित शाह जी से बातचीत की, प्रधानमंत्री से भी बातचीत की और उसके बाद में मैंने उनको कहा कि यहाँ के एमएलएस की इच्छा है कि गोवा में अगर स्थिर सरकार चाहिए और डेवलपमेंट चाहिए तो यहाँ के आम लोगों की और विशेष रूप से जो पार्टियाँ हमको समर्थन करने के लिए तैयार हैं, उनके आग्रह है, कंडीशन है कि मनोहर पर्रिकर मुख्यमंत्री बने. 21 एमएलए ने जब समर्थन करने के बारे में मुझे विश्वास दिलाया, पत्र दिए, तब हमने ये निर्णय किया कि जो मुझे पार्लियामेंट्री बोर्ड के तरफ से माननीय अध्यक्ष जी ने कहा था, मैंने कहा कि मैं इसमें जो अधिकार दिया उससे आप अभी आगे जाइए. और ये पत्र लेकर मनोहर पर्रिकर जी, उनके साथ हमारे सभी एमएलए, बीजेपी के, एमजीपी के एमएलए, गोवा फॉरवर्ड के एमएलए, सुदीन ढवलीकर, विजय सरदेसाई, सब मिलकर गवर्नर से मिले और वहाँ 21 सदस्यों के साइन का और उसके साथ साथ उनके समर्थन के पत्र हमने माननीय गवर्नर महोदया को दिए हैं. I also thank Sudin Dhavalikar, Mr. Vijay Sardesai, Rohan Khaute and Gaude, Govind Gaude for their assistance. Beside the faith shown by all the 13 BJP MLAs, including our Deputy Chief Minister Francis D'Souza. आम्हाला आनंद होतोय की परत एकदा आम्ही मगो पक्ष, गोवा फॉरवर्ड आणि भारतीय जनता पक्ष असं तिघे मिळून आणि त्याच्याबरोबर अपक्ष आम्ही परत एकदा गोव्याला एक चांगलं सरकार देण्याचा प्रयत्न केलेला आहे. We will never make any compromise on these issues of Goa, Goenkar, Goenkarpon. But at the same time, to take this forward, we believe there is a need for a stable government, a government that will ensure development, a government that will have the cooperation of the center, which has been committed to us by Mr. Nitin Gadkari, especially because he has got a track record for having sanctioned thousands of crores of rupees of development works in the state of Goa in the last 2 years. विधानसभेचो कौल हुमकळिल्ल्यान सरकार स्थापनेच्या घडामोडींनी आयतार पणजे बिजी उरलो. शेनवारा रिजल्ट जाले उपरांत मध्यान राती सत्ते खातीर आंकडे जुळोवंक बीजेपी काँग्रेस सक्रीय जाली. बिगर काँग्रेसी गटांक ओडपाचे आशिल्ल्यान बीजेपी काँग्रेसी परस 4 पावलां फुडेंच. बीजेपीचो गड सांबाळ्ळो गडकरी आनी पर्रीकारान, जाल्यार काँग्रेसीच्या तिगां मुख्यमंत्र्यांक बाबा पुता करूंकूच दिग्विजय सिंग आनी निरीक्षकांचो आयतार गेलो. बीजेपीच्यो घडामोडी सिदाद, विवांता आनी बीजेपीच्या ऑफिसांत, काँग्रेस मांडवी आनी काँग्रेस भवनांत. काँग्रेसीक सगळ्यांत पयलीं सकाळीं बीजेपीन दणको दिलो तो विधिमंडळ गटाचे बसकेंत पर्रीकाराक मुख्यमंत्री करचो म्हूण थाराव घेवन. काय कशा प्रकारे बघता आता निर्णय झालेला आहे, आमदारांनी निर्णय घेतलेला आहे? हो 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 हो, प्रयत्न चालू आहे, अजून ते पूर्णत्वाला आलेले नाहीत ना, त्यामुळे आता अर्धी तुम्हाला देण्यास काही हे नाही. पण मगो पक्ष आणि गोवा फॉरवर्डने काल आमच्याशी बातचीत करून सांगितलं की जर मनोहर पर्रिकर परत आले गोव्यामध्ये तर सरकार बनवण्यासाठी ते हो, पण त्याचं आता ऑफिशियली हे आल्यानंतरच आपण पुढची हे करू ना. सुधीर ढवळीकरांनी ऑफिशियली सांगितलं सर. हो हो, पण त्यांचं पत्र आलं पाहिजे ना. पर्रिकर परत येतील, पर्रिकर परत येतील हां, याला काय हरकत आहे. But will you be speaking to the center? विचार करतले धाडपाचो. Will you be speaking to the center because you are a union minister? Will you be speaking to the center and getting this thing? If Goa wants, they can. But will you? But what was the resolution that was passed in the meeting, sir? Minister, na sir. Yeah, yeah, definitely, definitely, definitely. Yes, yes. Resolution that was passed in the meeting, was it like one line resolution or how, what was it? What, was it a chorus for asking possible? The spokesperson will be definitely detailed. लेकिन no, but BJP सरकार बनाएगी? हाँ, अब कोशिश कर रहे हैं ना भैया, कोशिश कर रहे हैं. और मुख्यमंत्री पर्रिकर जी. हाँ हाँ, ऐसा ऐसा चल रहा है ना बस. दुसरे वाटेन काँग्रेसीच्या सगळ्या आमदारांनी मुख्यमंत्री पदाचे उमेदवार पणजे पावता म्हळ्यारूच दनपार जाल्ली. दिग्विजय सिंग, चेल्ला कुमार आनी बाकीचे एक दोग कांय केंद्रीय फुडारी आशिल्ले. मांडवी हॉटेलांत काँग्रेसीन तळ ठोकिल्लो. निमणे काँग्रेसीचो सीएलपी फुडारी थारावंक सिक्रेट बॅलट वोटींग घेवपाची काँग्रेसीचेर पाळी. गोवा फॉरवर्डान खंय घाल्ली दिगंबराक मुख्यमंत्री करपाची आनी लुईजिनाक कडेक दवरपाची अट. They met individual MLA, they must have ascertained their opinion. And they have done secret ballot. Is it true that most of the MLAs are in your favor? So it's too much time being lost, sir? Huh? You ask them, no, I'm not done. So the meeting is over? No, no. I'm just come to order. They have decided to go by secret ballot. So that secret ballot is over. And result declare झाला. Sir, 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 आराम से, सर, सर, लगाओ ना, सर, नहीं लगाओ यार. सर, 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 क्या आप सीएम की पद की दौड़ में हैं? सिक्रेट बैलेट में कुछ भी हो सकता है. Are you confident of forming a government? Was there a secret ballot, sir? Was there a secret? Let Congress party take it. So are you confident of forming government? Sir, sir, that party will take it. Sir, एक वाटेन बीजेपी ट्राय करता आणि तुम्ही अजून काय ठरवलं आणि कशें कितें? So CM candidate has been विचार मरे. I am not a authority. But you are ready as for the CM post. तुम्ही असं तयार? It is decided by secret ballot. There are senior leaders. It's a general question. No, I cannot comment. Sorry. Forming I'm a government. Just elected, newly elected member here. You ask the senior leader, please. Who is leading to lead CM? Another 10 minutes. Why? Another 10 minutes, everything will be known. Final. CLP leader final. CLP leader final झाला. Almost final. So this will be final so decision, we no? So meeting will get over in another 10 minutes. Yeah, it should be. So this decision will be final? Yes, or final. AICC will take a final. No, final decision. AICC have not taken decision. Decision is to be taken yet. Only convey what happened. कोण कोण रेसी आहात कोण कोण रेसी आहात कोण कोण रेसी आहात त्यांची नाव सांगा. तीन काय दोन एकच गव्हर्नमेंट काँग्रेस करता जाता हे परत हांव काडल्यार पूण काँग्रेस गव्हर्नमेंट काँग्रेस जाता. तुम्ही जाता म्हणटा बीजेपी खर्चली काँग्रेस आनी एक बरोबर सगळें कळटलें पूण गव्हर्नमेंट जाता Congress. Sir, sir, I would say, sir, too early to stop the Sir, what happened actually in the meeting? So are you sure of forming the government? I'm not the leader. So, पर्रीकरान दिल्ली रक्षा मंत्रीपदाचो राजीनामो दिलो आनी प्रधानमंत्री मोदीन तो मानूनय घेतलो. राती उसरा राज्यपालान पर्रीकराक मुख्यमंत्री नेमियार केलो. ताका विस्वासमत सिद्ध करूंक 1500चो प्रास दिला. दुसरे वाटेन काँग्रेसीन परिस्थिती हाताभायर गेल्ल्यान निमणो विरोधी पक्ष फुडारी पद बाबू कवळेकाराच्या गळ्याक बांदलें. Bureau report, Prudent.